ह्या ब्रिजाचे दोन कडेन जवळ जवळ स्लॅब कोसळ्ळा. ही काळी नदी म्हणटात आनी हातून हो भितर एक ट्रक आसा. कारवार सुमार 50 वर्सां पोन्नो काली नदयेचेर आशिल्लो पूल फातोडे पाऱ्यार कोसळ्ळो. हो पूल कोसळ्ळो त्या वेळार एक ट्रक ह्या पुलार आशिल्लो जो नदयेन पडलो. मात थंय आशिल्ल्या नुस्तेकारांनी 27 वर्साच्या ट्रक ड्रायव्हराक सुखरूप उदका भायर काडलो. पोन्नो पूल कोसळिल्ल्यान नव्या पुलाची स्टॅबिलिटी चेक करपाक लागून ट्रॅफिक कांय वेळा खातीर बंद केल्लें. उपरांत प्रशासनाची चेकिंग जाल्या नंतर हो पूल परत ट्रॅफिका खातीर उगडो केलो. हो पूल कारवार आनी गोंया मदलो म्हत्वाचो लिंक रोड आशिल्लो. 2011 हो पूल मोडपाची शक्यता आसा देखून संबंधीत प्रशासनान तो बंद केल्लो. मात सतत सूचना दिवन लेगीत लोकांनी हो पूल सुरू करपाची मागणी केल्ली, जाका लागून कांय दुरुस्तीचें काम करून हो पूल परत लोकां खातीर सुरू केल्लो. ही घटना फातोडे पाऱ्यार घडिल्ल्यान सुदैवान एक बरी मोठी दुर्घटना जावपाची वाटावली अशें स्थायिकांचें म्हणणें. सदाशिवगड टू कारवार हो ब्रीज, हो न्यू ब्रीज आनी हो ओल्ड ब्रीज बांदिल्लो. हो सकाळी फुडें 1.5 वरांचेर अकस्मात पुलाच्या मदलो स्लॅब कोसळ्ळो आनी त्या टायमार हांगच्यान एक ट्रक वतालो. हो ट्रक पयल्यान सकयल पडलो आनीक जेन्ना तो बुडटा ड्रायव्हर तो पळोवन थळावे मच्छीमारी जे आशिल्ले ते हांगा आशिल्ले आनी तांणी ताका काडलो. ताका मातसो मार लागिल्लो आसा, ताका एडमीट केल्लो आसा अशें कर्नाटकाचे SP सांगिल्लें आसा. ह्या ब्रिजाचे दोन कडेन जवळ जवळ स्लॅब कोसळ्ळा. ही काळी नदी म्हणटात आनी हातून हो भितर एक ट्रक आसा. अजून ट्रक काडलो ना पूण ट्रकाच्या ड्रायव्हराक काडला अशी जानकारी मेळ्ळ्या. तशेंच न्यू पूल जो आसा ताजें चेकींग जालें आसा. थोडोसो माल लागून आयकला. ताजें फिटनेस सर्टिफिकेट आतां थोड्या वेळान येतलें. जवळ जवळ 12 जाल्यात आनी ताजे नंतर ह्यो गाडी आसात त्यो सोडिल्ल्यो वतल्यो. सद्याक जो ब्रीज आसा नवीन ब्रीज ताजें फिटनेस सर्टिफिकेट आयलें ना म्हूण तो सद्याक स्टॉप केल्लो आसा. पूण ओल्ड जो स्लॅब पडला 2-3 खांब्या वयलो 2 स्लॅब पडिल्ल्यान हांगा ट्रॅफिकाक मोठो प्रॉब्लम जालो. प्राणहानी ना पूण हें कोसळपाचें अजून कारण कळ्ळें ना आनी हाची चेकींग चालू आसा. मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार 45 ते 50 वर्सां जाल्यात ह्या पुलाक अशें म्हूण आयकता. हे सगळे गव्हर्मेंट अधिकारी हांगा आयिल्ले आसात. चवकशी चालू आसा पडपाचें कारण कितें काय म्हूण. हो जो खांबो आसा ताजे वयलो स्लॅब कोसळ्ळा तुमी पळोवपाक शकतात. दिसान जर जाल्लें जाल्यार कितलेशेच लोक पडपाक शकताले पूण हे सकाळ फुडें 1.5 वरांचेर जाल्ल्यान मनशांनी व्हडलीशी ना. पूण एकट्याक गांवचे जे मच्छीमारी लोक आशिल्ले हे पुलामान नुस्तें गरयताले तांणी ताका जिवदान दिलां अशें आयकता. ही परिस्थिती निर्माण जाल्या सदाशिवगड कारवार ह्या ओल्ड ब्रिजाचेर. हे ब्रिजाचे खांबे आनी खांब्यार घाल्लो स्लॅबाचो स्लॅब सकयल पडला आनी मोठी हानी जवळ जवळ 3 कडेन स्लॅब कोसळिल्ले आसा. फुल्ल स्लॅब सकयल पडला, फक्त खांबे उरल्यात. ही परिस्थिती सकाळी फुडें 1:30 1 जावन 30 मिनटांचेर जाली आनी हातून एक ट्रक जो आसा तो सकयल गेलो आनीक मच्छीमारी जे नुस्तें मारताले हांगा तांणी ताका वाचयला म्हूण कळ्ळां. तीन कडेन जवळ जवळ स्लॅब घातलो तो पडला आनी मोठी हानी जाल्ली आसा. हाची चवकशी आतां कर्नाटक सरकार आनी ऑथॉरिटी करपाक लागल्या. पडपाचें कारण अजून स्पश्ट ना पूण जुनो पूल आशिल्ल्यान ही दुर्घटना घडल्या. पुलाक मदीं पळय गॅप आशिल्ल्यान गॅप कशें तुटलां आनीक ह्या काळ्या नदीन गोवा टू कर्नाटका हो रोड आनीक सदाशिवगड ते कारवार हाजे मदली ही नदी काळी नदी म्हणटा हाका आनी हो ब्रीज आसा
तो कोसळ्ळा पळोवपाक शकतात. कारवारच्या हो ब्रीज आनी हो सायडीच्यान आशिल्लो न्यू ब्रीज. आतां न्यू ब्रिजा वयल्यान गाडी सोडटात. रातची 1:30 सावन ट्रॅफिक बंद दवरले कारण हाजें फिटनेस सर्टिफिकेट मेळ्ळें नाशिल्लें न्यू ब्रिजाचें आनी आतां ताका मेळ्ळां. पूण आतां तांणी सोडपाचो प्रयत्न घेतला. कर्नाटकाचे पुलीस, कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर, IG, DIG सगळे घटनास्थळी आसात. गोवा टू कर्नाटका हो हायवे नंबर 66 हांगा राती 1:30 सुमार जो 2 ब्रीज आसले, एक न्यू ब्रीज आनी एक ओल्ड ब्रीज. ताका 41 वर्सां कंप्लीट जाल्या म्हणून आयकलां. तो राती 1:30 सुमार अकस्मात मोडलो आनी सकयल पडलो. त्या टायमार एक ट्रक येतालो आनी हो ट्रक तेन्ना थंय सांपडलो आनी तो ट्रका सकट एक ड्रायव्हर आशिल्लो तो भितर पडलो. आनी हांगा जेन्ना मच्छीमारी नुस्तें मारताले त्या मच्छीमारी लोकांनी ताका वाचयल्लो आसा आनी ताजी प्रकृती बरी आसा आनी ताका हॉस्पिटलान एडमीट केल्लो आसा. ही दुर्घटना जर दिसान घडिल्ली जाल्यार कितलेशे लोक त्या ब्रिजान पडटा आशिल्ले कारण दिसान वाहतूक मोठ्या प्रमाणात आशिल्ल्यान ही एक दुर्घटना घडपाक शकताली. पूण ही रातची घडिल्ल्यान मोठी दुर्घटना घडली ना. तेन्नाचे कर्नाटकाचे प्रशासन, पुलीस आनी सगळे अधिकारी तांणी हांगा पळयला आनी सगळ्यो ट्रॅफिक तांणी जाम करून दवरले कारण सायडीच्यान न्यू ब्रीज आसा त्या ब्रिजाकूय मातसो माल लागिल्लो आनी ताजे फिटनेस येवपा खातीर तांणी रातची 1:30 सावन जो ब्रीज ब्लॉक करून दवरिल्लो तो आतां 12:05 तांणी क्लियर केला. जेन्ना ब्रिजाचे फिटनेस सर्टिफिकेट आयलें की ब्रीज ओके आसा म्हणून तांणी आतां 12:05 वाहतूक सुरळीत केल्या. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.